बेतकी खंडाळा अपक्ष उमेदवार म्हणून हांव निवडणुकीर सुनील धर्मा जल्मी आयज जो विजय जाल्लो आसा संपूर्ण बेतकी खंडाळाच्या मतदारसंघांनी हो विजय आयज लोकांक जनते मुखार दाखोवन दिल्लो आसा आनी हो जो विजय आसा पुराय परिवर्तनाचो विजय आसा जे परिवर्तन जे लोक बेतकी खांडोळाचे लोक अतुरेन वाट पळयताले आनी शाहजहानान ओडोवपाचे कठीण आशिल्लें शाहजहानाक जे कितें आशिल्लें आयज लोकांनी आयज जनतेन दाखयल्लें आसा बेतकी खांडोळा मतदारसंघात आनी जे म्हाजे बरोबर आशिल्ले सगळे कार्यकर्ते जे कोण मानाय न्हू जे स्वाभिमानी आनी अभिमानी कार्यकर्ते जे आसा जे आयज ताट मानेन आयज भायर चल्लेले आसा आनी तेणी आयज दाखोवन दिलेले आसा बेतकी खांडोळा मतदारसंघात पुराय पिरोळ मतदारसंघात आयज संपूर्ण वाठारासून म्हाका तेको मेळ्ळो आनी आयज हो विजय सगळो आसा तो पिरोळ मतदारसंघाचो विजय आसा. सो तुझ्या आता विकास कामाच्या दृष्टिकोनांतल्यान काम जावं जाय सो कितें जो विकास काम ज्या वेळाचेर आमी कॅम्पेनिंगाक लोकांक एश्युरन्स दिल्ली ती फुलफील करपाक हांव सगळे म्हाज्या मतदारांक घेवन फुडें वतलो. म्हाजे वांगडी आशिल्ले सगळे पंच सदस्य पंचायत सरपंच सगळ्यांक घेवन फुडें वचून तेंची कामां फुलफील करपा खातीर. आनी आतां पळय युवक सामके तुका सामके आशेन आयल्या तुज्या बरोबर त्या युवका खातीर कितें करतलो? युवकां खातीर म्हाजे खूब तेंच्या खातीर म्हाजे स्पेशली तेंकां जॉब्स क्रिएट करपाचें हेंवूय म्हाजें काम चालू आसलें. थोडे लोक वेवसायिकाक वयतले व्यवसाय खातीर तेंकां वेवसायीक खातीर बुस्टिंग करपाचें हेंवूय म्हाजें तेंच्या खातीर चालू आसलें काम. आतां तूं इंडिपेंडंट म्हणून आयला फुडलो कितें आसतलो प्लॅनिंग? फुडलो प्लॅनिंग मागीर लोकां बरोबर बसून रावन चिंतून डिसायड करतलो. आयज मतदारांनी म्हाका इंडिपेंडंट निवडून करून दिल्लेलो आसा. मतदारांक विश्वासान घेवन फुडलें डिसिजन घेवपाक लागता.